सोनवार सात ओतुम्र भाग्यवंत अंकवार मारिया रुजायची सायबीन सोमरोन मुखेल ओल नोमान तुका देवाचे चोड अपुर्बायचे नियाला कादार आयज आमी व्हडा दोबाजान रुजाय सायबिणीचो उगडास कोत्ता दोर दिसाक आमी आमच्या घोरांत गोरच्या सांगाताक तेर्स कोत्ता ह्या तेर्साच्या मागण्यान आमी जीव उतरां पोत्तून पोत्तून उचारतात ताजेर आयज बारीकसाणेन नोदोर घालुया नोमान मारिये कुर्पेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे टाय आसा हीं उतरां जावन आसा सुरवात मारियेचे वाकाणणीची आयचे शिव वर्तमान सांगता देवाचो दूत तिजे फुड्यान येता तेन्ना तिका देवाचे चोड अपुर्बायची म्हूण नोमान कोत्ता देवाचे आपोणे जे बोडवो तिजे मुखार दवरता तें ती मानून घेता तिजे आंकवारपण तिजो कुसवो समाज हे उसके तिज्या मनान तुफान हाडचे आदी ती देवाचे येवजणेचेर पातयेली आनी जावं म्हजे सोवे तुज्या उतरा पोरमोणे उडगारली भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कर ह्या उतरांनी आमी मारियेची मोजोत आमकां मागता कित्याक काय तिजे टांय देव आपली कुरपा आनी अपुर्बाय पुरपणी दाखयता तिज्या जिविता सारकें कालती आनी लानवीक जिवीत जेवंक आमकां आदार मागता तोर दोर दिसाक आमच्या घरांत तेर्साचें मागणें करप खूब गरजेचें ह्या मागण्यांतल्यान आमच्या गौरव्याची संस्कारणी जाता आनी एकठांय उरता आनी देवाची कृपा मारियेचे विनवणेंतल्यान आमचेर देवून येता म्हजो थाराव आयज सावन मारियेचे गूण आपणावन वावार्थान तेज करून जेजूचो पाटलावदार जावंक वावुरतेली